अशी घडत रावत जाल्यार सभासदांक उमेद येता, गांवूय उमेदी जाता. हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सराचें, कारण आयज तेणीन आमच्या देवस्थाना खातीर आमी ब्युटिफिकेशनाचें काम हातीन घेतलेलें आहा देवस्थान कमिटीन, देवी सातेरी भगवतीच्या आशिर्वादान. आनी त्याच तरेन तुमी पळयतात की हांगासर जे बांक आसात आमकां खरेंच ह्या बांकांची गरज आसली. आनी आमचो अध्यक्ष प्राणेश नायक हाणें जेन्ना सराक सांगलें की आमकां देवस्थाना खातीर थोड्या बांकांची गरज आसा, आनी सरान फाटीं फुडें चिंतीन आसतना आपल्या सहखर्चान हे बांक आमच्या देवस्थाना खातीर अवेलेबल करून दिल्ले आसा. हांव मागता सगळ्यां कडेन व्हडा नेटान ताळयो मारच्यो सरा खातीर. आयज ह्या किल्ला देवी भगवती साखळेश्वर देवस्थानात जो वार्षिक उत्सव आसता, आयज पालखी आसा, तेच तरेन रातची सत्यनारायण पुजा जातली, तशेंच फाल्यां तांचो वर्धापन दीस महाप्रसाद जातलो. पूण ह्या एका खोशयेच्या वेळार एक बरो योग जुळून येयल्लो आसा, तो म्हटल्यार आयज आमच्या मदीं हजर आसात हळदण्या मतदारसंघाचे आमदार सकाल्लूस आल्वारीस पेरेरा. देवस्थानात आज आमची पालखी आसा, इतल्या देवस्थानासून कितला वयतले आनी हांव खूश आहा की हांव सुद्दां वर्सां वर्सां पार्टिसिपेट करता. आनी हे फाटी आमचे अध्यक्ष आहा तो प्राणेश नायकान मागले तेन्ना बांक जाय म्हणून तिका ब्युटिफिकेशन काम चालू आहा. आनी रोखडें म्हणल्यार ओके कितें जाय सो जाय म्हणल्यार सो पावयले तेका. आनी हांव खूश आहा देवस्थानाक असो एक चान्स मेळ्ळो म्हाका करपाक. आनी हांवें तेका सांगलां आनी कितें जाल्यार फकत प्रोग्राम आनी कितें काम आहा जाल्यार पासून सांगपा म्हाका, कित्याक आमी देवा पासून कितें केलें जाल्यार देव आमकां रिवॉर्ड करतलो. आमकां नाका दुसऱ्यान कितें तेंगे म्हणल्यार देवाचो बेसांव आहा जाल्यार हांव म्हणटा सगल्यांक देवाचो बेसांव आहा तेन्ना युअर लायफ वील ऑलवेज बी व्हेरी हॅपी. सो आय थँक एवरीबडी, आमचो अध्यक्ष, कमिटी मेंबर्स, आमचो भटजी आसा तो आनी सगळे आमचे वांगडा आसात ते आयले ते. आनी दॅट दीस आय कूड फुलफील दीस रिक्वेस्ट, वेरी स्मॉल रिक्वेस्ट बट आय कूड